Rajesh Verlikar has accused the BJP of creating misleading narrative on the women's reservation bill. He stated that the Congress had fully supported the bill passed in 2023 and clarified that the opposition was linking it with the delimitation process, not to the women's reservation itself. Verikar said the issue is being misrepresented as the debate continues over implementation and related policy decisions. आणि ह्या वुमन्स रिजर्वेशन बिलाचेर आज BJP पार्टीन जो एक फॉल्स नॅरेटिव्ह क्रिएट केला, फटींगपणा उलोवप आनी लोकांची खास करून महिलांची दिशाभूल करप, तर हे तेंचें काम चल्लेलें आसा आनी हें काम ते करता फक्त मतां मेळोवपाक लागून. आतां विमन्स रिजर्वेशन बील हें 2023 लोकसभेत पास जाल्लें आनी हें बील पास करपाक काँग्रेस पक्षान ह्या बिलाक पूर्ण पाठिंबो दिल्लो. तरी आसतना आतां एक नवीन बील हाडलें, डिलिमिटेशन कॉन्स्टिट्युशनल बील 131st अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्युशनल बील पार्लमेंटान इंट्रोड्यूस केलें आनी त्या बिलाक विमन्स रिजर्वेशन बील लिंक केलें. आतां हे डिलिमिटेशन बील कितें म्हणटा की डिलिमिटेशन बील म्हणटा की जे लोकसभेन आज 543 सीट्स आसा ते 543 सीट्स वाडोवन 850 सीट्स करप. आतां ते कशें करप जाल्यार प्रोपोर्शनेटली म्हणटा ते 50%, आतां जे सीट आसा ताजे 50% इन्क्रीज करून ते 850 सीट्स करप. काँग्रेस पक्षान वुमन्स रिजर्वेशन बिलाक ओपोज करूंक ना. काँग्रेस पक्षान जो ओपोज केला तो ह्या डिलिमिटेशन बिलाक. ह्या BJP सरकारान विमन्स रिजर्वेशन बील लिंक केलें डिलिमिटेशन बिलाक. आतां ह्या बिलान अशें जाता की नॉर्थन ज्यो स्टेट्स आसा, जंय लोकसंख्या चड आसा, जंय सीट पार्लमेंटान जास्त आसा, सदर्न स्टेटाच्या तुलनेन सावथाक जे स्टेट्स आसा तेच्या तुलनेन तेंच्यो सीट्स चड आसा. म्हणटकीर जाता कितें की आतां जर आमी पळयलें नॉर्थन स्टेट्सान टोटल सीट्स आसा सद्या 174. ज्यो मोठ्यो स्टेट्स आसा पळय तातूंत UP, बिहार, MP, राजस्थान, आनी ते जर वाडयले जाल्यार ते सीट वतले 261. सावथाच्यो स्टेट्स आसा तातूंत येता केरला, तामिळनाडू, कर्नाटका, ह्या तेलंगणा, आंध्र प्रदेश हाज्यो सीट्स आसा 129 आनी त्यो जर वाडयल्यो जाल्यार त्यो वता 194. म्हणजे जो डिफरन्स आसा पळय तो वता 67 सीट्साचेर. आनी ह्यो ज्यो स्टेट्स आसा ह्या स्टेट्सांनी सदांच आपले पॉप्युलेशन कंट्रोल जे मेजर्स आसा पळय ते तेंच्यांनी अंमलांत हाडले आनी तेंचे पॉप्युलेशन कंट्रोल हातूंत ते टॉप हाचेर आसा. केरला, तामिळनाडू, पूण नॉर्थन स्टेट्सान पॉप्युलेशन वाडत आसा. सो हाजो फायदो BJP डिलिमिटेशनाच्या नांवान घेवंक सोदता, आपले सीट वाडोवपाक आनी फुडें ज्या नॉर्थन स्टेट्स वाडोवन आपले सीट जिखोवन पार्लमेंटान आपली मेजॉरिटी वाडोवपाक ते ही तांची कॉन्स्पिरसी आनी हे तेंणी काम पार्लमेंटान हे बील इंट्रोड्यूस करून केल्लें आसा. ताका लागून काँग्रेस पार्टीन ह्या डिलिमिटेशन बिलाक ओपोज केलो.